आपयल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे बेठेक दोनया वयर बारून आमची गोरीब खालसां आयज तुका दिता खोतखोती कारगां वयर बारून आमची गोरीब खालसां आयज तुका दिता खोतखोती कारगां. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत म्हागे वंशना सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता. आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमी जें कितें करचें तें तूं आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. सगळीं भुरगीं संस्कार त्याच रोगतामासाची देखून जेजून त्याच रोगतामासान वांटो घेतलो आनी ह्या वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतालो ताचो म्हणजे देंवचाराचो आपल्या मरणा उद्देशी ताणें नाश केलो आनी मरणाचे भिरांतीन आख्या आपल्या जिवितान गुलामपणान जियेतालीं तांकां सुटका दिली. खरेंच देवदूतांक ताणें आपणाचे आधीन करूंक ना, पूण आब्रामाचे सुस्तीक ह्या पासत परजेच्या पातकांचे बोगसणे जोडून घेवचे खातीर देवा फुडें दोयाळ आनी विस्वाशी मायाज्ञीक जावंक सोबतान ताणें आपल्या भाव भयणी सारकोच जावचें पडलें. ताची पयली उपद्र्यां वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां उपद्र्यांक सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. देवाचें उतर हें. साबाब, आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. आनी एक फावट आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखणात, ताचें नांव परगट करात, परसा मदें ताचीं कर्तुवां गाजोयात. तुमी ताका गितां गायात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. साबाब, आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सदांच तीं खालसां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. साबाब,
आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी सुवावा सांगाती जेसू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू जोरान अंतुर्नार पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हातांत धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातोच दीर दार्यार पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसयल्ल्यांक ताचे चडशें आडलीन. ताच्या दारार नगरभर जमून खेट जाली आनी जिन्सा बासांचे खूब बोलीकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरी आपूण कोण तो तेदार जाणो आसले देखून तो तांकां उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदून गेले आनी ताका सोदून काडटोच तांणी म्हळें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचूं या, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्या पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियान भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान इब्राहिमाक बरयलेल्या वाचपान आमी वाचतांव की जेसू महायाज्ञिकान आमचें पातकाचें बोगसोणें जोडून घेतलें. आमकां बोगसोणें जेसू वरवीं मेळ्ळां. आनी तितलेंच न्हय, उपत्र्यांक सांपडटात तांकां जेसू आदार दिता. त्या पासत आमी सदांच जेसूक लागीं रावूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतांव जेसू बोल्लीकारांक बरीं करता आनी देंवचारूय काडटा. त्या पासत आमकां सुटका मेळूंक, आमकां पेकोवणी आनी बरेपण मेळूंक आमी जेसूक मागणें करीत रावुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयतांव प्रितुमीन दिला. मनशा वावरान खेला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयतां दाखवालीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपूत वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक बापा तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपूत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करूंक क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे भासत समर्पूंची तेच परी देवान जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतेलें हे म्हज्या उगडासाक खोराक बावळटाचो घुटपोर गोठुया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी
समोर उमथां तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिमोन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागिवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता बागिवंत धर्मदूता बागिवंत हिलरी आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतां ती आमचे जोडटी आनी खास हाडीन आसां पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां
तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तूं सर्गीचे गोरसानीचो उंडो परदेसान तूं स्वर्ग आमच्या काळजाचो ये सोदांकाळ जातूं गिरास आमचो तुजे बिरेंत आमच्यान जियोन येसो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सोडपूत वितारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागतां. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावला. सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सोडपूत विदात देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करतां तें सगळें तुका मानो. हें आमी खालचेपणी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपूत विदात देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोरये सदांच आदार तुजो जावं शेवटच्या मागण्याचो. पुतान तुका केल्या देखून आदार आसरो पातक्याचो. सदांच तो आराशिरो दी माये आमकां तुजो. सदांच तो आराशिरो दी माये आमकां तुजो. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.